आज सुवार्ता जेजूच्या दिसाची काणी सांगता। दीस बुडोवन येताना आनी दीस उजवाडताना ही उतरां जेजूच्या ह्या दिसांत रिगोवंक एक आपोवणेंच चय। जेजूचो दीस विवरूंचे मुखांत्र जेजूच्या पाटलाव्यांनी जेजूचो दीस बारीकसाणेन देखची गरजी सुवार्ता उजवाडायता। जेजू दिसा सुरवातेर, दिसा मोदें आनी दिसा शेवटाक कितें करता, ताच्या दिसपडत्या कार्यक्रमांची दिशा आनी धोरण कितें म्हणलें सुवार्ता आज विवरून सांगता। सुवार्तेन जेजू खंय आसा तें सवाल बारी गरजेचें। जेजू आपणाची गरज आशिल्ल्या संगी, गरजेवंतां संगी आसा आनी कोणागेर पिडे रोगाची मनशां आसात तांचे संगीन तो मेतेर जाला। ताचे हात पिडेस्तांचेर आसात, पिडेस्तां सरशीन तो आसा। देंवचाराचें तोंड दंपयतना देंवचारा तावन लोकांक सुडकाय तो दिता। ताणें दीस उजवाडताच नर मनीस नासलेले एकसुरे सुवातेर मागण्यार आसचें सुवार्तेगार सांगूंक विसरना। देवा आनी मनशां संगी एक सारको आसचो जेजूचो दीस भोव समतोलीत। हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करूंक जाय, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला म्हणल्या उतरांनी जेजूचो दीस ताका एका जाग्याक वा एके परिस्थितीक बांदून दवरना, बगर ताचें सार्वत्रीक मिसांव मतींत हाडटा। जेजूच्या दिसाक आमचें गुमान दिवप आमच्या दिसाक गुंडायेचो अर्थ दिता आनी आमच्या दिसाक दिशा दिता।